पप्पाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाच्या भावनो भयणीनो, ह्या महिन्याचो 11 दीस वो जावन आसा आनी ह्याच्या दिसा आमी बाप्पा सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी संगता मेळटा आसतना ह्या संदर्भार सौम्या जेजूक मोगान आमच्या मदे आमी स्वागत करूया. आमी ताका मान करूया कित्याक ताका सर मान गौरव फावो. गौन गीत मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या, हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 5 30 पेज नंबर 30 हिम नंबर A20. आराधन तुका सौम्या, हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या. देवोन तुझे लिपो मुनशा कुडगेवन आयलो. पातक मातयेक सांडू मनीस जावं जियेलो. हुंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगच्याक सदांच दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या, हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या. निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदामें दिलो. सेवेन जीवी झोरो पाशी सांचे दुले. उंडो वाईन मास रगत का तुझे कुडीन बदलो. मुझा उगडा सकरात म्हणून सौम्या तुवें शिसाका देश दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या, हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या, महिमा तुका सौम्या. प्रणिपात
तुका सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया. जिवीत असो उंडो सावन आमच्या मध्ये हजर जाल्ले आमच्या सोम्या त्या निमाण्या जेवणा वेळार तुझ्या शिसांचे पाय धुवन तुवें आमकां एक वर्ती देख दिली. आमी तुझ्या सेवेंत खलतेपणी भागीदार जावच्या तुवें सोम्या आमकां पळयलें. तुका संपवतरान खालतो करून खुर्सार तुका तुवें भेटयलो सोम्या. आनी आज किरकोळ उंड्याचे रूप घेवन ह्या बोबो सक्रामेंतांत आमचे मदें तूं आसाय. आमी हर एकल्यांक तुज्या कृपेन भरच्याक तुजे दैवीक सक्तेन आमकां आसोलन व्हरच्याक सोम्या तूं आमचे मदें परत परत हजर जाताय. आयच्या ह्या आवडत्या दिसा परत तुझ्या पवित्र हजरपणांत रावून तुका अर्घा होगळाप दिवन तुजी स्तुती गावंक आनी ताच्या वर्त्या मोपान तुजी वर्ती देख घेवंक तुवें आमकां हे भाग फाव केल्ल्या पासत सोम्या तुका मार्गां दिता. तुझ्या उतरा मुखांतर सोम्या आमच्या जिविताची दिशा तूं उगडापे करताय. तुझ्या उतरा मुखांतर आमच्या जिविताचो खाळोक तूं काडताय. तुझ्या उतरा मुखांतर आमचे जिवीत तुझ्या उजवाडान तूं भरताय. तुझे ते जैताचे सुटकेचे जिवीत जियोंक तूं आमकां फोव करताय. ते सुद्दां सोम्या आज तूं आमचे लागीं उलय. खरेपणी आमी तुजी देख घेवन तुजो फाटलाव करूंक सोम्या तूं आमकां बळवंत कर. मोगाच्या भावनो भयणीनो सांजो संवांजेल अवस्वर 13, 16वी आनी 17वी ओळ जेजू अशें म्हणटा, कोणी साकर आपल्या धन्या प्रास व्हरतो न्हय. कोणी साकर आपल्या धन्या प्रास व्हरतो न्हय तशेंच धाडलोलो आपणाक धाडलेल्या प्रास व्हरतो न्हय. हे तुम्ही जाणात तर कितले भागी तुम्ही ते परी करशा जाल्यार. मोगाच्या भावनो भयणीनो ह्या उतरा मुखांतर आमच्या नैतिक जिविता समजले एक सल्हा जेजू दिवंक आशेना. भगार आमच्या क्रिस्ती जीवनाक एक खरी दिशा जेजू दिवंक आशेता. एक बरयणार म्हणटा, थ्रू दिस पॅसेज Jesus is not giving us a moral advice. It is the doorway into authentic Christian spirituality, one that unites knowledge, humility and action. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे उतर आतां आमी आयकल्लें आमी समजूंक गेलो जाल्यार जेजून आपल्या शिसांचे पाय दिल्ल्या उपरांत त्या निमाण्या जेवणाच्या संदर्भार सांगलेली ती उतरां जावन आसात.
जेजू आशेता आमी ताच्या पाटला उदरांनी ताची देख घेचय म्हणून. आनी ह्या खातीर तो आमकां आयच्या ह्या उतरांत 3 संगती आमच्या मुखार दवरता. पयलें तो आमकां सांगता की कोणी साकर आपल्या धन्या प्रास व्हरतो न्हय म्हणून. जर सोम्याक आमचो धनी म्हणून आमी स्विकार करता तर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी ताची देख घेवची गरज आसा. एक इंग्लिश बरयणार म्हणटा, ऑथेंटीक स्पिरिच्युअलिटी रिजेक्ट्स स्टेटस सीकिंग रिलिजिosity. It embraces imitation of Christ in humility and service. मोगाच्या भावा भयणीनो संवसारांत आमी व्हड व्हड स्थान पदवी अधिकार अशें पळयत हांव. स्थान मान सक्कड चड चड म्हाका मेळा जे म्हणले एक आशा मनशाच्या काळजांत आसा. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत सोम्यासो आमी फाटलाव करता आसतना सोम्याक चड मान जायचे, सोम्याक चड गौरव मेळा जे म्हज्या जिविता मुखांत ही आशा खरेपणी केदार आमचे ते आसा. आमी वाडावड जाता आध्यात्मीक जिवितांत. भगवंतू तेरेज कलकत्ताची बापूरबायन सांगता, इफ यू कॅनॉट सी क्रायस्ट इन द पुअर यू विल नॉट सी हिम इन द युकरिस्ट म्हणून. जर दुबळ्या धाकट्या क्रिस्ताक तूं पळोवंक शकनाय तर पवित्र युकरिस्तांत ताका तूं पळोवंक शकचो नाय. ताजे मोगाच्या भावा भयणीनो खरी आध्यात्मिकता जिवितांत वडपण आशिल्ल्या वरवीं न्हय, भगार आपणाकच खालते करून सेवेंत मागणी केल्ल्यांत आसा म्हणून भगवंतू तेरेज आमकां तिच्या दिन्या मुखांतरच देख दिवन सांगता. दुसरे मोगाच्या भावा भयणीनो आज जेजून सांगिल्लें उतर आमी आयकलें. जेजू म्हणटा, धाडलेलो आपणाक धाडतेल्या प्रास व्हरतो न्हय म्हणून. A messenger is not greater than one who sent him. मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या उतरा मुखांतर जेजू आमचे मिसांव कसले जायजे म्हणल्या विशयान आमकां सांगता. सोम्याच्या मिसावांत आमी भागीदार जाता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो कितें सोमी आशेता ते आमी सोदून काडूंक शिका जाय. कितें सोम्याक मानता ते आमी करूंक फुडें सरा जाय. मिशन that should be rooted in obedience. म्हजे सभारपोटी आमी व्हडली व्हडली योजना घालता. म्हाका हें करूंक जाय तें करूंक जाय म्हणून सभार आमची योजना आसतात. पूण ती योजना घालच्या पयले मोगाच्या भावा भयणीनो कितें म्हज्या जिवितांत जेजू आशेता, ताची खरी आशा कितें जावन आसा हें आमचे पयले योजन जायचे. ते आमच्या मागण्या जिवितांत आमी समजून घेतल्या उपरांत when we discern what God wants in our lives तोळ मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो आमी त्या खुशेक विधेय जावंक शकता. मिशन इज नॉट सेल्फ प्रमोशन. आमकां आमी प्रमोट करच्या खातीर आमी मिसावांत बागीजार जावचे न्हय, पूण सोम्याचे राज ते बांदून हाडी जाय. तो उद्देश जावन आसा मिसावाचो. ताका सापोल आमकां सांगता कुरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 5:20 वी आर एम्बॅसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. आमी सोम्याचे क्रिस्ताचे दूत जावन आसा. वी आर ओनली एम्बॅसेडर्स. वी रिप्रेझेंट हिम. वी आर नॉट रिप्रेझेंटिंग आवरसेल्व्स बट वी रिप्रेझेंट हिम. गलातिकारांक बरयल्या पत्रांत सापोल आमकां हें सुद्दां सांगता पयल्या अवस्वरांत 10 इफ आय वर स्टील pleasing men I would not be servant of Christ. जर तर हांव मनशाकच खुशाल करूंक प्रयत्न करीत जाल्यार हांव सोम्याचो सेवाक जावन जियोंक शकना म्हणटा तो. भगवंतू इनास लोयोला ताची उतरां म्हाका ह्या वेळी उडास येतात. तो म्हणटा, ॲक्ट एज इफ एवरीथींग डिपेंडेंट ऑन यू. तूं कितें तुजें काम करतना हर एक तुजेरच
ते ओंदून आसला बरी तूं काम कर, ट्रस्ट एज इफ एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन गॉड. पूण तुजी पात्येनी देवाचेर अशी दवर की सक्कट देवाचेरच होंदून आसा. त्या पात्येने, त्या बरवशान, त्या खऱ्या भावार्थान आमी मुखार सरता आसतना मोगाच्या बाबडीनो आमी सोम्याक कितें मांडटा तें आमी सोदून काडूंक वेता. तिसरें आज जेजू आमकां सांगता, हाच्या उतरांत आमी आयकलें तें उतर, हे तुमी जाणात तर कितले भागी तुमी ते परी करशात जाल्यार. इफ यू नो दीज थिंग्स हाव ब्लेस्ड यू आर इफ यू एक्ट ऑन देम. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर जेजू सांगूंक आशेता की जानवाय आसल्यार मात्र पावना. जायची जानवाय आमकां संगते विशांत समजून आमकां जाय, पूण जानवाय सकराके जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, ती जानवाय कार्यारुपी हाडची गरज आसा. खरो संतोष भागीपण म्हूण सांगला, ब्लेसडनेस, ते कितें हांगासर जेजू म्हणटा तें आटापून आसा. जानवाय आमी कार्यागात केल्ल्यांत आसा. इंटलेक्चुअल नॉलेज ऑफ फेथ इज इनसफिशियंट म्हणटा एक बरयणार. देर इज अ डेंजर ऑफ स्पिरिच्युअल कंप्लेसन्सी नोईंग विदाउट ट्रांसफॉर्मेशन. नॉलेज विदाउट ट्रांसफॉर्मेशन leads to intellectual spiritual complacency. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या आध्यात्मिक जिवितांत, आमच्या भावार्थ जिवितांत म्हाका सक्कट कळीत आसा म्हळ्यार पावना. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितें भावार्थाची सता आसात ती दिसपट्ट जिवितांत जियोंक आमी फुडें सरूंक आसा. भगिवंतू जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचलें जाल्यार 2 व 17 वळीत ह्या दिशेन तो आमकां सारकी समजोनी दिता. भावार्थ कार्य ताका समजलें, कार्य ना जाल्यार, कृत्य ना जाल्यार तो मेल्लो भावार्थ म्हणटा तो. द फेथ विदाउट इट प्रॉपर वर्क्स इज अ डेड फेथ म्हणटा तो. कशें आमच्या कुडीक स्वास आसा आसल्यावर जीव आसा गी, तशें भावार्थाच्यो करण्यो आमच्या जिवितांत गरज आसा म्हूण तूं सांगता. ताजे मोगाच्या भाव भयणीनो, खरें भागीपण आमच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा. सोम्याचे उतर जाणा जाल्ल्यान मात्र न्ही, ताची समजून आसल्यान मात्र न्ही, ती आमी कार्यागात केल्ल्या मुखांतर. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जेजून आमकां दिल्लो तो उलो आमी स्विकार करता आसतना आमी जरा सबार पोटी सोम्याक फाटलाव करतना आमी सुकोन पडटा. आमच्याच भितर ते अस्कत खायक वंदवण्याक संवसाराच्या वळख जाता. पूण आमच्या काळजा सदांच आसूंक जाय ती खतखती आशा. सोम्याचो हांवें मोग करी जाय. सोम्याक म्हज्या जिवितांत पयले स्थान जाय जाय. म्हज्या हर एका चिंतना, शब्दान आनी करण्यात म्हज्या सोम्याक महिमा जाय जाय. ही आशा आमची सदांच जिवी दवरून सोम्याचोय आमी सेवा करूंक आज ह्या प्रत्येक जावन आमी कृपा मागया. ह्या आराधनाच्या वेळार गावन गीत तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या हांव आशेतां. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C 580 आनी 7 पेज नंबर 87 C6. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. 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 सोम्या फाल्यां कितें घडोवंक आसा तें हांव नेना, पूण तुजो मोग मात्र म्हजें तें आसल्यार तें म्हाका पुरो सोम्या हें हांव जाणा. तुजो मोग करूंक सोम्या हांव आशेतां. फाल्यां कितें घडात
ते हांव नेना फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना पुरो तुजो मोग म्हाका हे हांव जना पुरो तुजो मोग म्हाका हे हांव जना तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता सोम्या तुजे विने हांव कितेंच करूंक शकना तूं जावन आसाय दाखवाल हांव फांटो तुजे ते एक जावल्या करीस सोम्या कितेंच फळ दिवंक हांव शकना तुजी कृपा म्हाका जाय तुजी दैवीक सकत म्हाका जाय सोम्या तुजे विन कितें हांव करूंक शकना तुजे विन कितें हांव करूंक शकना तुजे शिवाय कोणूच आधार म्हाका ना तुजे शिवाय कोण सादार म्हाका ना तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता दर्शन दी सोम्या ओळखा कुतीन तुज्या दर्शन दी सोम्या वळखा कुतीन तुज्या शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या शांतीला भय दयेन आत्म्याक म्हज्या तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता सोम्याचो मोग करूंक आमी आशेताव ताच्या सेवेंत आमी सदांच रावूंक आशेताव तर ह्या वेळार आमची सरमागणी आमच्या काळजाच्या जत्रेक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया आमच्या मदीं जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आज प्रत्येक जण आमी अर्गां दिताव ताचे पासत मागताव आज जल्मा दिवस संभ्रमता जेम्स डिसोजा मेलरिक मेंडोन्सा ते जल्मा दिवस आज संभ्रमता बर्नर्ड पिरेरा आणि लविना पिरेरा बेळवाई जल्मा दिवस संभ्रमता 70 आणि 5 वर्साचो जल्मा दिवस तेने देवाघर करिता ऑसवर्ल्ड रॉड्रिगस मँगलोर विजयी आज तेने देवाघर करिता बॉनिफास डिसोजा जल्मा दिवस संदर्भार तसेच डिओरा कार्डोजा केमतोरू सुन्नी नाझरेत चकला मुंबई आणि 50 वर्सांचा जन्म दिवस आज संभ्रमता रेखा मेनेझिस
हे आमच्या सर भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पठयताव. देवाची विस्तार आशिर्वादा आज सांजेर आमी मागताव. हांगासर आमकां काजरे दिसाच्या उडासाक अर्घा दिवंक सांगलेलें आसा. कुटुंबाच्या जिविता पासत आज प्रत्येक जावन अर्घा दितात. कॅन्यूट आनी क्लारा डिसोजा, तशेंच अनिल आनी मेबल फायस मस्कत 17 वर्साचो काजराचो दीस आज संभ्रमतात. ह्या काजर जोड्यांक आमी सर बरें मागताव. देवाची विस्तार आशिर्वादा तांचेर आमी मागताव. तशेंच तांच्या कुटुंबाचेर देव धराळमपान आशिर्वाद वसो दिवन आमी आज आशेताव. हांगासर आमकां सभाजन अर्घां दिवंक सांगला. तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जावन अर्घां दितात. मियार तावनू, सिसिलिया बान्स आनी कुटुंब, शंकेश पनीर तावनू अर्घां दिता. तिमोथी आयरीन डिसोजा उपिनांगडी तावनू, अजित मॅक्सिम आनी सुरिता सिंथिया लोबो भटकल तावनू अर्घां पठयता. जॉन रॉड्रिगस आनी कुटुंब बरे अंक मेळ्ळ्या पासत जॉयलिनाक अर्घां दितात. तशेंच आज अर्घां दिता रीना मेंडोन्सा आनी अरुण डिसोजा. बॉम्बे तावन अर्घां दिता डिमेल्लो आनी सिक्वेरा कुटुंबांत देवान उतरल्या सर बरेपणा पासत अर्घां पठयता. फियोना डिसोजा मोरयेमाय मुखार मेळ्ळ्या सर उपकारा पासत. अर्घां दिता जॉसी तावरो कटील दुबय. तशेंच अर्घां पठयता जयलक्ष्मी पडकुने तावन कुंदापूर तावनू संत आंतोनीच्या मजतीन मेळ्ळ्या उपकारा पासत अर्घां दिता जेजूच्या पवित्र काळजाक ऑल्विन कोरिया आनी कुटुंब. हांच्या सवे आमच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्घां दिवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमचे लागीं कोणी मागूंक सांगला. मागणे आमी बसयल्ले आसा. तांचो ह्या वेळी उडास करया. तांच्या पासत मागया. प्रत्येक जण आस्पत्रेंत कश्टा दुकान आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत मागया. ती भुरगीं उसलेला शिकपा खातीर एग्जाम दिवच्या तयार करून आसात. त्या भुरग्या पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांतल्या प्रायवता पासत पिडेस्ता पासत आमी मागया. आज आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेलें आसा. कुटुंबाच्या बऱ्या भलायके पासत मॉन्ती डिसोजा, सेफ डिलिव्हरी पासत आनी भलायकेचे भुरगे मातशे पासत आज मागोवंक सांगला. डिमेल्लो आनी सिक्वेरा कुटुंबाच्या संदांनी बॉम्बे तावनू. तशेंच आज मागणे सरला आसा बऱ्या भलायके पासत आल्स्टन आनी रॉस्टन किरेम जेसिंता आनी कुटुंबांत मागणी सारतात. तशें मागोवंक सांगला स्पेशल इंटेन्शन पासून किरान तावनू मोंतू मोरास. तशेंच आमची काळजाचे हत्रे कितें आसात ते सोम्या समोर दवरया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. कुटुंबांत आमच्या अंतरल्या सर्वांचो उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जावन आमकां हांगासर मागोवंक सांगला. देवादीन सोफिया दिकोना पासत मागता आमी आज देवादीन सिंथिया पिंटो. पुलगत आत्म्या पासत मागणे साता प्रिसिल्ला आनी पीटर. पिंटो कुटुंबांत अंतरल्या समेस्ताचो उडास करून आज मागोवंक सांगला आयवन पिंटो. तशेंच मागता आमी देवादीन रोमन सेरावो, रिचर्ड सेरावो आनी मॅक्सिम सेरावो. देवादीन विन्सेंट मॉरिस क्रास्ता उडुपी मुंबय 25 वर्साचो उडास. कुटुंबांत अंतरल्या उडास करता रोही लोबो. तशेंच रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून मागणे जाता ऑल्विन रॉड्रिगस आनी कुटुंब राया गोवा. मागता आमी देवादीन जोकिम पियूस सिक्वेरा आनी विक्टर डिमेल्लो मिरा रोडू. देवादीन जेसिंता डिसोजा काटीपल्ला. देवादीन एन वॅनेट जोसेफ केटेंजन कुवेट. देवादीन लॉरेन्स मतायस 9 वर्साचो उडास कडून आज मागता हांव देवादीन हेनरी डिसोजा. देवादीन फ्रेडरिक डिसोजा. देवादीन सिसिलिया डिसोजा. मागता आमी आज देवादीन बेजोय जोसेफ केटेंजन कुवेट. देवादीन रोनाल्डो विक्टर पिंटो. देवादीन रॉस्टन
तसेच देवादीन आयवन बेन्नी अँटनी किरेम या देसावा सवय आमची कुटुंबांतल्या सर आमच्या मोगाच्या सोम्या समोर दोन सस्नस विषय तांकां आमी मागया सस्नस विषय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचय फंगोंदी समाधानान ते विषय घेवन दीत आमेन. सरला समेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विषय घेवन दीत आमेन. सोम्याचे बेसांव आता आमी स्वीकार करूया. गीत नंबर ए 59 ए 59. आयल्या बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दळबारांच्या ल्हान व्हड बावडा संगी वर्णिता तुका रायासर संसाराच्या केदो वर्तो तुझो वैभव गायता तुका हरयेची वाकंतात महिमा सूर्य संद्रेम दोंगोर तुमून कुरपे सागो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोवे असो. मोगाच्या भवन भनिनो संत अगोस्तीन ताच्या कॉमेंट्रींत अशें बरयता, इट इज नॉट इनफ टू एडमायर क्रायस्ट, वी मस्ट इमिटेट हिम म्हणून. आमी सोम्या विशांत ताची होगळीक उलयल्यार मात्र पावना, आमची ताची देख घेवची गरज आसा. आमच्या क्रिस्त जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जर सोम्याची देख घेवन जियेनाव तर आमचे जिवीत व्यर्थ हे जायच्या दोन्ही वाचपांनी आमकां कळीत जाता. सान पावलो आमकां उगडापे करता पयल्या वाचपांत कशें ताणें सोम्याची देख घेवन सोम्याच्या मिसावांत भागीदार जावच्याक विशेष रितीन कृपा सोडला म्हणल्या विशयांत सांगत आसा. आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां ताची देख घेवच्याक उलो दिता. तर एक बोरी मिसाचें बलिदान आज आमी भेटयत आसतना आमकां आमी एक सवाल विचारया. सोम्याची देख घेवन ताचो पाटलाव करूंक म्हज्या जिवितांत हांव फुडें सरून सांगी. जर ह्या संगतीत आमी सुकोवन पडलेले आसा तर आज सोम्याचे बोक्साने मागोवन नितळ काळजान खऱ्या मनान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आतां तयार जावया. पातकां वळखून बोक्साने मागोवन सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासोद बगेवन सदां सांगपार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस अपराध्या लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
Somia kakutkar, Somia kakutkar, Krista kakutkar, Krista kakutkar, Somia kakutkar, Somia kakutkar. आज पवित्र सभा घेऊन तो पिविसु पंचवो श्रेष्ठ गवळी हाची परब संभ्रमता पवित्र सभेंत नवे पण हाडूंक वावुरलेलो और तो सांज जावन आसा ताची मजत आज आमी मागया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा प्रतिवन बापा श्रेष्ठ गवळ्या पिवुसाक तुझ्या सेवेक आपोवन पवित्र सभेक भावार्थसो एक जागृत राखणो आणि शानो सेवा धर्माचो पालक तुवें केलोय. ताच्या उडासाक आमी आतां भेटयता ते बलिदान आणि तो आमचे खातीर करता ते विनवणी मानून घे. ताचे वरवीं आमचो भावार्थ जिव दवरूंक आनी मायमोगाच्या करण्यांनी आमचो मोग फळादीक करूंक तुजो आदार निरंतरी आमकां दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पापोस्तावनू दर्याचें पयन कर्ण पावल आनी तेचे संगाती पांपिलियांत पेर्गेमिळा कडेन येवन पावले. इतल्यार जुआंव तांकां सांडून जेरुसलेमाक पाटीं गेलो. पूण ते पेर्गे तावन तांचे पयन मुंदरसून गेले आनी पिसिदियांतल्या आंतियोक शहराक पावले. हांगा एक साबताच्या दिसा सिनेगॉगा भितर सरून थंय बसले. नियमशास्त्रांतले आनी प्रवादीच्या ग्रंथांतले वाचून जातच सिनेगॉगाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां सांगून धाडन म्हळें, भावानो, तुमकां खुशी जाल्यार तुमच्या परजेक तुमी शिकून दिवं येता. तेदवा पावल उठलो आनी लोकांक मावून रावंक हातान गुर्त करून ह्या परी उलोवंक लागलो. इस्रायलाच्या भावानो आनी तुमी देवाक भिवून चलतल्यानो आयका. इस्रायल परजेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक विंचून काडलें आनी इजिप्तांत ते विदेशी जावन आसता तांकां ताणें वर्तें केलें आनी आपले व्हड वधवेन तांकां इजिप्तांत भायर हाडलें. 40 वर्सां अरण्यान तांची साल ताणें सोंसून व्हेली. उपरांत कानान गांवांतलीं 7 राष्ट्रां नाश करून तांचे गांव ताणें इस्रायल घरांक दायज करून दिले. अशें 4.5 वर्सां पाशार जाल्लीं. उपरांत सामुएल प्रवाद्या पर्यान ताणें तांकां निती कर्त दिले. त्या नंतर तांणी आपणाक राय जाय म्हणून मागलें आनी देवान तांकां 40 वर्सां पर्यंत बेजमीच्या कुडयेंतल्या किसाच्या पुताक सावलाक राय करून दिलो. उपरांत देवान तांकां सांडलो आनी दाविदाक तांचो राय करून उबारलो. ताचे विशयांत साक्ष दिवन देवान म्हळें, येसूचो पूत दावीद म्हज्या माना संकडो म्हणल्यार म्हाका मेळ्ळा. सर म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो. आपणे बसायल्ले प्रमाणे दाविदाचे संततींतावन देवान इस्रायलाक एक सोडवंदर दिलो. तोच तो जेजू. जुआंवन सगळे इस्रायल परजेक आपले पाताक रडोवन देवा ते पाटी परतयल्याचो गुर्त म्हणून स्नान परगट केलें. अशें ताच्या येण्याची तयाराय केली. आपणे मणियारपणान आखेर जावन येता आसतना जुआंवन लोकां सांगी म्हळें, हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात? तुमी कोणा विशयी चिंतात? तो हांव न्ही. तर आयका, म्हज्या उपरांत येता एकलो, ताच्या पांयांच्यो वनो काडूंक सयत हांव योग्य न्ही. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाकणतलो. संततीच्या संततेक तुजें विश्वासपण परगटतलो. तुजो मोग ससनाक बाळटा तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा.
तुझ्या विश्वासपणाची बुनियाद सर्गात तुवें घालून दवरल्याय. श्लोक. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनाने वाकणतलो. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें मिसलो आनी म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका सांबाळून धरतलो आनी म्हजो बावळो ताका घट करतलो. श्लोक. तुझी दया सदांकाळ गीत गायनाने वाकणतलो. म्हजी प्रीत आनी नीत ताचे सवय आसतली. म्हज्या नांवान तो जैते भोवन जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाची कडाप. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनाने वाकणतलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू क्रिस्त विश्वासी साक्षीदारा, मेल्ल्यांतलो प्रथम उठयला. आमचो तुवें मोग केलाय आनी तुज्या रक्तान आमची पातकां तुवें धुवन काडलाय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमच्या आय सोवे आसो. तुमचे सवय असो. सांग जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. शिसांचे पाय धुल्या उपरांत जेजू तांचे लागीं म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, कोणी साकर आपल्या दनया प्रास व्हरतो न्हय, तशेंच धाडलेलो आपणाक धाडलेल्या प्रास व्हरतो न्हय. हें तुमी जाणात, तर कितले बागी तुमी ते परी करशा जाल्यार. तुमच्या सक्ता विशयांत हांव अशें म्हणना. हांव विसून काडलेले कोण म्हूण हांव जाणा, पूण म्हजे सांगता जेवतेल्यानच म्हाका आडपाय दिला. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी करी जावंक जाय. हें घडच्या वेळार आसा तो हांवूच म्हूण तुमी सरपंचाक हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगता. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण हांवें धाडलेल्याक मानून घेता तो म्हाकाच मानून घेता, आनी जो कोण म्हाका मानून घेता तो म्हाका धाडलेल्याक मानून घेता. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जीवन जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, खरी आध्यात्मीक जिवितांत वाडवड जोडूंक कितें गरजेचें म्हणल्यार सवाल आमी विचारूं जाल्यार आज आमी आयकल्ली ती वाचपां आमकां ह्या सवालाक जाप दितात. पयल्यान पयलें आध्यात्मीक जिवितांत आमी वाडावड जोडी जाय तर आमच्या जिवितांत ते खालतेपण भोव गरजेचें. क्रायस्ट सेंटर्ड ह्युमिलिटी इज एसेन्शियल. सोम्याक तो पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिवन खालतेकायेचें जिवीत जर ना मोगाच्या भावा भयणीनो आध्यात्मीक जिवितांत आमी फाटीं उरता. दुसरें मोगाचें न्हू, आज आमकां देवाचें उतर सांगता, आमी सोम्याचो फाटलाव करता आसतना ताच्या उतराक विधेय जावची गरज आसा. खाली ताचें उतर समजल्यार मात्र पावना, विधेय जावची गरज आसा. विधेयपण जर ना तर परत आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमी सलवता. तिसरें मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्यो समजणी ह्या जानवाय आनी आमची कृत्यां कितें आसा, आमी करचें काम कितें आसा हाचे मदें थाळ पडची गरज आसा. इंटेग्रेशन ऑफ नॉलेज अँड एक्शन. नॉलेज एक, एक्शन आनी एक जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आध्यात्मीक जिवीत दोन वांटे जाता. आनी चवथें मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सोम्याची सेवा करता आसतना खरेपणी त्या सेवेंत आमकां संतोष लाभा जाय. जॉय इन सेल्फ गिवींग लव. आमकां सोम्या खातीर समर्पण दिता आसतना थंयसर संतोष आसा.
संतोषाची सेवा जैसर आसा मोगाच्या भावा भयणीनो त्या मुखांतर आध्यात्मिक जिवितांत आमी वाडावळ घेता जरी चार संगती आमच्या जिवितांत पळोवंक मेळनात तर आमी वाडावळ खरेपणी आमच्या आध्यात्मिक जिवितांत जोडूंक शकना तर आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार मागया आमी सोम्याक पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिवन ताचे संगी खालतेपणी विधेयपणी सेवेंत मुखार सरूंक आनी खरी बुन्याद ताच्या उतरांतय आमच्या आध्यात्मिक जिविताचे घालूंक प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी जोडून घेवया. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा भेटैता वास्तु का स्वीकार करिये बापा उंड्या वायना संगी भेटैता ही देणी मानून तुंगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा कानिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सवय आमच्या सवते सावांनी आमच्या गरजा सवय सर पदवीदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस सेवेच्या दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुबा बरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुज्या मुखार सोडून दी आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक कनवळायेन आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सगळे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदेक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो देखून पास्काच्या संदोसान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तू पवित्र तुनस सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्या आनी सस्नीक कराराचे हे रगत पदकांचे बोक्साने मेलच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. Pawarta so good purgatoria. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी उजिवीत असो उंडो आनी सद्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागताव. सोरेस्पराक प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सो उडास कर आनी लिओ आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बरो तिका प्रिती मगान वाडय. पुनः जीवन म्हणून बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां तुजे इश्ट मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक आमकां फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आमकां आरमोरये देवाचे माये संगती बागीवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिताव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली वरांतली आनी कितें आमकां तुजे तावने कामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेकतेल्याक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाठय. कित्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हणय आनी आज संगत जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मग असो एकवट असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत आमी सेवता आमचे ते जरते आनी कास्तारी न जावं आनी आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलाय केले वखद. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पसोत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तसो पाटलाव करूंक आमकां आपयलेलो. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिलेत एकवटान जिवचे आमी सर्व सुभागी. देवचे म्हाका फोवना म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. आमेन. गीत नंबर E16 E16. सुम्या गोवड्या मुझ्या सुम्या अर्गा तुका सर्गीकारांत तुवें पोसला म्हाका सुम्या अर्गा तुका. किरकोळ रस्ते म्हाका वसुबारलो मासा रक्ता तुज्या म्हाका पोसलो सर्गी कानान म्हाका दादोस केलो. पळयात सदांकाल संवसार सरा पर्यंत हांव तुमच्या संगाता आसा म्हणटा जेजू. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या घायेल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सदवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी येता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसुन्ना भरता अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीव दातारा रस्ता तू रस्ता हांव तुझे नाव पोवी जावं गांवान गांव तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी येता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसुन्ना वार्ता मोगाळ पुता सोबे हांव पोर मोरी आशीर्वादी आमकां बघेवन कृष्णाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वताचो तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथा पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार तो तुमकां सदांच बुजयतलो धैर्य दितलो मार्गदर्शन दितलो तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोस ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान
मोरयेमायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थांचेर देंवयलो आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो मोगाच्यान उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणें पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेश सरान दैवी कलोरेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडलां वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैवी कलोरेतीर मंदिराक चडशीं आसतले मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरां दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24th of May संडे 2026 मोगाचें मागणें आसतलें कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया संजेर 6 वरां सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरांनी येवयेत राती जेवणाची वेलावरी आसा मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली दनपारां जेवणाची विलावरी आसा देखून मोगाचें तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता इनर हिलिंग दिता सांगाता आमकां सुडका दिता सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मो आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता देखून मोगाचें पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां